Just imagine. मित्रांनो, फोंड्या बस स्टँड आणि दाबोळी एअरपोर्टा वयलो न्यू टर्मिनल दोगांचो स्टँडर्ड एकूच. दोगी एकाच गटांतले, एकाच वरळींतले. फोंड्या बस स्टँडार पयरूच सिलींग स्लॅब कोसळ्ळो आणि दाबोळे टर्मिनलाचो सिलींग सुद्दां कोसळत आसता. सो स्लॅब कोसळप हे कॉमन आहा. आनी कितें आनी आतां पळोवंक जाय की स्लॅब पडपाच्या बाबतींत कोणाचो रिकॉर्ड पयलीं मोडटा ते. पयलीं न्ही हांव असो मार्केटान बी वचपाचो जाल्यार कितें करतालो, डायरेक्ट हांव कपडे घालतालो, लिस्ट घेतालो आनी पिशवी घेतालो, गाडी स्टार्ट मारतालो आनी वयतालो डायरेक्ट. आतां मार्केटान वचपाचो काळ कसो येयला खबर आहा. पयलीं फीश वेंडर्स असोसिएशन ते कोण आहा पळय तांकां फोन मारून विचारता, बाबा तुमी स्ट्रायकार बीन ना मरे. मागीर व्हेजिटेबल वेंडर्स असोसिएशन आहा पळय तांकां फोन मारता आनी विचारता, बाबा तुमी स्ट्रायकार ना मरे. मागीर मार्केट असोसिएशन आहा पळय तांकां विचारता, बाबा तुमी स्ट्रायकार ना मरे. आनीक कोण आहा पळय असोसिएशन तांकां विचारता, बाबा तुमी स्ट्रायकार ना मरे. मार्केट बंद बी ना मरे. हें पयलीं कन्फर्म करता आनी मागीर हांव वयता. अशी परिस्थिती येयल्या. अरे येयल्ले आसा खंय खंय मार्केटां बंद आसता. कितें कितें प्रॉब्लेम आहा तेंचे ते हांव पण आतां आमी आम आदमीन कितें करपाचें. मित्रांनो, आमी केन्नाय वाटेर कोणी वळखीचो मनीस मेळ्ळो काय आमी कितें करता, तेजी पयलीं वासपूस करता, तेज्या घरांतल्यांची वासपूस करता, मागीर त्या मनशाच्या आरोग्याची बी वासपूस करता. कसो आहा बाबा, कितें म्हणटा, आरोग्य, भुरगीं बाळां आरोग्य कशा, अशें आमी म्हणटा. आमी लोकांच्या कोण वाटेर मेळटा तेंच्या आरोग्याची वासपूस करता. पण आमच्या आरोग्य मंत्र्याची वासपूस आमी खूब दीस जाले करूंक ना, खूब तेंप जालो करूंक ना. ती कोण करतलो? हांवच करतलो न्हू. Just imagine. फ्रांसीस बाब मिकी पाशेकोन पयजे एका सरकारी कर्मचाऱ्याचेर हात उखल्लेलो. तें चुकीचें न्हू. तुमकां वायलन्स आवडटा आनी आमकां खबर आसा पयलीं पासून. हांव तुमकां कितें दाखयता, पळया ह्या आयडीक. ओके, कितें याद जाता फ्रांसीस बाब? ब्लास्ट फ्रॉम द पास्ट. तुमकां सांगता हांव, जर चर्चिल आलेमांत तुमकां जर आडूंक ना जाल्यार तुमी शुवर बाबू आसगांवकराच्या आंगार गेल्या आनी एक मोठी हिस्ट्री क्रिएट जाता आसली हे भर एसेंब्लीन. म्हाका तशें दिसता तें. तुज्या सारको जेंटलमॅन वायलंट जावप, डिशूम डिशूम करपाक फुडें सरप. थियोरेटिकली इट्स परफेक्ट, बट प्रॅक्टिकली इट इज नॉट. आयज तुमकां हे मुठ्यो मारपाक जर एलाव केले, फाल्यां तुमी चॉपर्स घेवन येतले, रायफलां घेवन येतले, फेस्तुलां घेवन येतले, चवथीची न्हू, मिसायल लॉन्चर घेवन येतले. दीस इज नॉट डन फ्रांसीस बाब. तूं म्हणटाय हांव एग्री जाता. हांव म्हणटा म्हणून एग्री जावं नाका. यूज युअर दिमाग एंड थिंक फ्रांसीस बाब, विचार कर. ओके. पळय बाबूश, तुमकां आतां खबर आसपाक जाय पळय कितें वायट कितें बरें, बऱ्या वायटाचें तुमकां ज्ञान आसपाक जाय. ह्या आमी सांगप न्हू तुमकां. तुमी आतां जुने जाणटे मनीस. मुखेलमंत्री एक जुनो, दयानंद मांद्रेकर एक जुनो. ओके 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 बरें, ते जुने जाणटे मनीस आसा. तूं एकटोच जाणटो जुनो मनीस ना कॅबिनेटान. हट जालो आपले वय वयर काडले कशें. ओके, सगळे जाणटे तूं एकटो. तर हे अनंत शेट इन कॅबिनेट. दॅट इज द ओनली ऑप्शन आय फील. अनंत शेट एन ऑप्शन. इट इज एन ऑप्शन. बरें, रमेश तवडकर एज चीफ मिनिस्टर. That would have been a good option. Or Nilesh Kabral as Chief Minister of Goa. Either way, it's okay for me. What does it matter? Deepika Padukone, Kangana Ranaut, Priyanka Chopra. I like that. Yeah, I like this intensity. That's anger control management. Yes, I can see that. Control, yeah. Francis Babu, control your anger. Jacqueline Fernandez, Aishwarya Rai, yeah.
यू आर डुईंग व्हेरी वेल. हांव सांगता तुमकां बरे भशेन तुमी तुमचो एंगर कंट्रोल करता. फ्रांसीस बाब या, अमिशा पटेल, करिना कपूर. तुका ह्या सुंदर सुंदर हिरोइनींची नांवां आयकून राग मारता, तिडक मारता, तळपायाचे मस्तकान भिडता आनी तूं ते कंट्रोल करता हे पळोवन बाबू कवळेकाराक हांसपाक येता. लायक सुदीन ढवळीकर, यू ऑल्सो वॉन्ट टू बिकम चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. बरें, म्हाका एक सांग, तुका काळखान कितें दिसता? म्हाका दिसना. आणि सामक्या काळखिट्ट काळखान म्हाका बिलकुल दिसना. म्हणजे अजून तूं आम आदमीचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा. बरें, म्हाका एक सांग, हे जायका केसीन दिगंबराक अरेस्ट जातली? खूब लोक म्हणटाले जावचे ना ते. वॉट इज युअर व्यू अबाउट चर्चिल आलेमाव? तेणें चडशें बरें काम केल्लें आहा. पार्सेकर एज कम्पेर्ड टू पर्रीकर एज CM. द बेस्ट. कितें? Just imagine. प्रुडंटान टेररिस्ट कशे गोंयान येवन पॅराग्लायडींग ट्रेनिंग बी घेता पळय ते दाखयलें. सुशागाद, आमी सुद्दां अजून पॅराग्लायडींग करूंक ना, पण टेररिस्ट भायले टेररिस्ट येवन पॅराग्लायडींग करून गेले. गोवा टेररिस्टांचो फेवरेट डेस्टिनेशन, फेवरेट हायडआउट कसो आसा हे प्रुडंटान फाटल्या आयतारा आपल्या बातमींतसून एक्सपोज केलें. यासीन भटकळ, बाटलू, डेव्हिड हेडली आनी आतां कोण तरी सय्यद अफाक म्हणून. गोवा पयलीं टुरिजम डेस्टिनेशन म्हणून फामाद आसलें. आतां दिसता की गोंयचे जर टुरिजम डिपार्टमेंट गोवा बद्दल एडवर्टायज करीत जाल्यार म्हाका दिसता ती अशी कितें आसूये. Goa, tourist delight to terrorist paragliding flight. Incredible Goa, tourist to terrorist. Welcome to second Kashmir of India, everyone. Just imagine. तुम्ही एक गजाल नोट केली? सुदीन ढवळीकर कसोच गोंय BJPक भियाना. तुमकां जाणा जावपाक जाय जाल्यार हांव तुमकां दाखयता तो BJP कित्याक भियाना आनी कित्याक किकोत करता. पळया, जस्ट इमॅजीन पळयत रावपाक जाय. ज्ञानान भर पडटा, ज्ञान चक्षून तुमचें सामकें मागीर अशें तुमकां कोयलिशन तोड. अरे तुजो सोटोवाच ही आज्ञा समान. पॉलिटिक्स 2 पानां, हेजे तेका तेजे हेका करपाचें. पार्सेकर तेका मोठें कितें ऑफर करच्या पयलीं उलय मातसो गडकरी कडेन की डोंट वरी, सेटींग केलां हांवें ऑलरेडी. हांव सुटोवाच करतां. MGPची हांव 34 सिटां तरी अशीं हाडटां. तें कितें खाजें? म्हाका 21 सिटां हाडटा म्हटल्यार ब्रह्मांड सगळें आठवलें. अरुण, तुजो बॉस कसली पिल्लां दिता पळय. तूं हेजें आयकोनाका, कारण तो फक्त शेनवारा येता. हांव सदचो. तूं तेका कित्याय कितें शिकोवं नाका. हांवें तेका जाय तें शिकयल्लें आहा पयलीं. म्हाका फक्त सांग, हांव CM कसो कितें आनी केन्ना. खूब उमेद जाता. आयज आमच्या मदीं आसा फुडाराचे चीफ मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर. मित्रांनो, तुमकां सांगता हांव, पयलींचे MLA आहले पळय, पयलींचे पॉलिटिशियन आनी आतांचे MLA आनी आतांचे पॉलिटिशियन आहा पळय, खूब फरक आहा. जमीन आसमानाचो फरक आहा. पयलींचे MLA पॉलिटिशियन कशे आसताले, रॉबिनहूड कशे, श्रीमंतांक लुटप आनी गरिबांक वाटप. आतांचे MLA कशे, हो तो नवो आयफोन, खूब म्हारग मरे. घे शुभम, दवर तुका एक दवर. आयका रे, हे दोनी फोन हांव व्हरतां. कितें प्रॉब्लेम आहा तुमकां? आय होप यू डोंट मायंड बिकॉज आय फॉगॉट माय पर्स रे, एंड आय एम MLA न्हू. सर, दिस मोबायल फ्रॉम मी एज गिफ्ट. आय लायक दिस टायप ऑफ गोवन्स. Just imagine. CM केन्ना केन्ना इतलो खरें उलयता जाणा. असो म्हणजे काही मार्मीक म्हणून जी गजाल कोणाची अहवेलना करिनासतना आनी वल्गना करिनासतना तो कितें एका वाक्यान सांगता आनी ती इतले तंतोतंत खरी आसतात. मेजार बसतकीर खूब जाणांक समोरचो कोण अशी तकली वयर काडून पळोवपाची संवय नासता. ती मातशी तकली वयर करपाचो प्रयत्न, तकली वयर करपाचें सामर्थ्य, तकली वयर करपाचें मोठेपण म्हाका दिसता सगळ्यांनीच आमी दाखोवची गरज आसा. सत्यवचन हे पार्सेकरजी.
एक किरकिरदान तुवें सांगला फाटी सीएम म्हाका एक सांग बिहार इलेक्शनाक कितें जातलें अशें दिसता तुका बीजेपी बिहार इलेक्शन जिखतली हांव भविष्य सांगना रे सत्यवचन है सत्यवचन है Just imagine. म्हापसा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँकेक रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियान लोन बा दिनाका म्हणून सांगला बँकेन कोर्टाक सांगला की तेमकोडे 250 crores डिपॉझिट हाय आणि बँक साम स्ट्रॉंग पोझिशनान आहा आरबीआय म्हणटा बँके कडेन जे पयशे आहा पळय 250 crores ते लोनाचे पयशे न्हू ते लोन बा दिवपाक न्ही ते लोकांचे डिपॉझिट खलप सर हे म्हापसा अर्बन बँकेन कितें बदल घडल्या पळय सध्या त्याच्या फाटल्यान तुका बीजेपीचो हात आसा पॉलिटिक्स आसा अशें दिसना आजच्या घडीक हांव कांय उलयना ह्या संदर्भात आयच्या घडयेक तूं काय उलोवंक सोदिना म्हणजे फाल्यांच्या घडयेक उलयतलो जाल्यार ना हेजो अर्थ म्हणजेच पॉलिटिक्स म्हणजे म्हापसा अर्बन बँके वयली खलपांची मक्तेदारी उडोवपा खातीर केल्लेले हे सरकार पक्षाचे मोठे षडयंत्र आसा अशें खलप म्हणटा गेली 10 वर्सां तुमकां खबर आसा जाता तुमकां सुद्दां आमी फुटी चारिता फुटी चाव म्हणजे कितें कमी ती तुमी फुटी चाव म्हणटकीर करतात मरे थोडे पयलींच्या काळान जे कश्टी काम करपी जो लोक आसलो कळ्ळें मेहनती तो फुटी चाव पितालो म्हणून ताका कांय रोग हे जायनासले म्हणून तो गडगडीत आसतालो न्हू आमी हरशीं फुटी चाव पिवपाक लजतात पण तीच फुटी चायेन मिंट लिव्स स्क्वीज्ड लायम कळ्ळें आनी हनी आणि ते जर घातले आणि बरी ग्लासान उतल्यान 4 आयस क्यूब्स उतल्यान बरो स्ट्रॉंग गार्निशिंग बीन केलें जाल्यार ती 5 स्टार हॉटेलान आयस टी म्हणून विकता 500 रुपया प्लस टॅक्सीस ती उपकारता पण घरातली फुटी चाव नाका कोणा बरें आतां ह्या फुटी चावेन जर तुमी केन्नाय बरी कांकणां फाती बिस्किटी बुडोवन खायशात न्हू जाल्यार शी ये बाबा शी लवली सारके बाबा बेबी सारके कळ्ळें तुका मजाचे तो टायमच वेगळो आसलो रे आमी फुटी चाव पिता पण आमची फुटी चाव पिवपाचो टायम 8 उपरांत रातचो एक ब्रेक घेवया Just imagine.